दिसपट्टी तारीख जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार मायाची 25 तारीख 2024 एकदम बरें उत्पत्ती 22:1 आनी कोड 31 आपल्यान केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें एकदम बरें दिसलें. देवान पळय सगळी ही आख्खो ब्रह्मांड हो रचून हाडलो सगळें अंतर आनी सगळें 6 दिसांनी ताणें रचलें आनीक ताणें तें सगळें बरें आसा तें पळयलें आनी जेन्ना ताणें हें सगळें वावर हो पुरतो केलो 6व्या दिसा आनी ताणें जेन्ना आपल्याचे वावराचेर ताणें नदर मारली तेन्ना ताका तें एकदम बरें दिसलें आनी आयज पासून तो तसली रचना करीत आसा आनीक तुमच्या दोळ्या मुखार तो तसली आमी पळयता ती आनीक तुमी बारीक चाळून पळयत जाल्यार देवा थिंगासर कांयच लिपलेलें म्हणटा पळय तें ना. रोमकाराची चीट 22:11-30 म्हणटा पळय देवाची गिरेस्त पळय ती कितली जाणवाय आनीक आनी ताची गिन्यान आमकां ते देवाच्या दिसान येता आनी जेन्ना देवान पळय पृथ्वीची पळय बुन्याद घातली पळय आनीक सगळे आज बोरवे आनीक ताणें जें पळोवन सगळें ताणें म्हटलें हें सगळें बरें आनी ते आनंदीत जाले. जॉब पळय देवाचो मनीस पळय देवाचो भावार्थी मनीस आसता पळय तो अशें म्हणटा जॉब 30:8-7 सकाळच्या फांतोडेच्या नखेत्राच्या गायनाच्या नादार आनी देवाच्या पुतांच्या खुशाल बोलीत जयजयकाराच्या सांगाता. आयज पासून सगळी रचना आसा पळय ती आमकां देवाचे रचनेची आमकां ती उगडास करतात आनीक स्तोत्र 19:1-2 अंत्रोल देवाची महिमा वर्णिता मोळोक ताच्या हाताचें कामां पुरगोडटात. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळीत आसा. स्तोत्र बरयणार पळय देवाचे रचनेचे नियाळ करीत देवाक हे भाशेन तो आर्गां दीत आसा. स्तोत्र 104:24 आनीक 31 कितली विचित्र तुजी कर्तुत्वां सोरेस्परा केलाय तें सगळें जानवायेन केलाय तुज्या रचन्यांनी प्रितूम उपोट व्हडल्या सर्वेस्पराक महिमा सदांकाळ सर्वेस्पराक आपल्या कर्तुत्वानी संतोश मेळ्ळो. देवाच्या भुरग्यांनो जे भाशेन सर्वेस्परान आपल्याची सगळी रचना पळय ती बरी आनीक म्हटल्या पळय ती आनीक आमी पसून ताचें नियाळ करूंक जाय आनी ताचें सासणीक पळय बरेंपण जें आसा पळय तें पळोवन आमी देवाक दिनवासूंक जाय. ताचें बरेपणा पासत आमच्या काळजांतल्यान ताका आमी नमस्कार करून ताका वाखाणणी करूंक जाय. दर एक दीस बरो देवान रचला आनी वयर आमी तितून तें बरें म्हणून वयर आमचे पासत तो दीस केला पळय. हो संवसारी लोक पळय तांची चाल रिती प्रमाणे ते म्हणटात थोडे दीस बरे ते गुणाचे न्हय म्हणून शुगूण ना म्हणटा पळय त्या दिसाक तें आमी तितून आमी फसोंक उपकारना कित्याक तें देवाचो राग आमचेर हाडटा कित्याक देवान सगळे दीस बरे केल्ले आसा आनी आमी ताका निर्मासूंक जाय आनी ताची महिमा करूंक जाय. अपोस्तल पॉल पयली तिमोथीक बरयल्ली चीट 4:4 अशें म्हणटा देवाची दर एक रचना बरी आनी कसलीच खावपाची वस्त नाका म्हणची न्हय एक मात गरजेचें देवाक दिनवासून ती घेवची. देवाच्या भुरग्यांनो तुमची करण्या आनी तुमच्यो कर्तुत्वां सगळीं आसात पळय ती करण्यो त्यो देवाच्या नदरेन त्यो मानवल्यो जावंक जाय. तुका आपयला देवाचें खुशेपण म्हणय ह्या संवसारांत जियो. दर एक दीस तूं ह्या संवसारांत जियेताय तें देवाचे नदरेन आनीक मनशाक तें फायद्याचें जावंक जाय. नियाळ कोड स्तोत्र 8:4 मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक आदमाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक.
आमेन. सकाळच्या वाचप पयलो इतिहास आवेस सुवात 25, 26 आनी 27. सांजचें वाचप जुवांचे शुभ समावेश 9 वड 1 ते 23. सगळेच परत आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.